नमस्कार. हांव प्रज्वल साखरदांडे तुमच्या मुखार घेवन येता गोंयचो इतिहास आनी दायज. हिस्ट्री अँड हेरिटेज ऑफ गोवा फ्रॉम अर्लियस्ट टायम्स टू 2019. म्हणजेच गोंयचो इतिहास आनी दायज जे आदल्या काळा सावन ते 2019 मेरेन चो इतिहास हांव तुमच्या मुखार आज दवरतां. हें म्हजें पुस्तक जाचें टायटल आसा गोवा गोल्ड गोवा सिल्वर हर हिस्ट्री हर हेरिटेज फ्रॉम अर्लियस्ट टायम्स टू 2019. हें पोरूं रिलीज जालां. गोंयच्या इतिहासाचो जो पयलो भाग आसा तो म्हणजे प्री पोर्चुगीज गोवा, म्हणजे पोर्तुगीज गोंयान येवच्या पयलींचो काळ. गोंयचो हो मॅप हातूंत 12 तालुके आस्पावतात. पेडणे, बार्देस, बिचोली, तिसवाडी, सत्तरी, मोर्मुगांव, फोंडे, साश्टी, धारबांदोडा, सांगे, केपें आनी काणकोण. आनी हें तुमकां दिसता हांगा दिवज हे गोंयच्या सरकारान गोंयचे स्टेट सुविनियर गोंयचे हँडीक्राफ्ट म्हणून 2003 डिक्लेअर केला. गोंय हो शब्द कसो आयलो, सगळ्याहून आदलो शब्द कोंकणीचो कुणबी लोक वापरताले आनी हें चित्र तुमकां गोंयचो गोंय ह्या शब्दाचो अर्थ दाखयता. सोबीत अशें सैमीक दायज लाभलां. तातूंत हें हरमलचें वागकोळम तळें जे पालये बिचार आसा, पालये समुद्र कांठार आसा, जो पेडणे तालुक्यान आस्पावता. हें सैमीक दायज मिरामार बीच, कलंगूट बीच, मये लेक, वागातोर बीच, कोलवा बीच, पाळोलें बीच आनी कोकरो हें आयलंड. कुस्कें हो ल्हानसो गांव काणकोणा खोतीगांव वायल्ड लायफ सँच्युरीन, तातूंत हो सुंदर असो सोबीत असो धबधबो. गोंयचो सगळ्याहून उंच पर्वत म्हणजे सोसोदुर्ग वा सोसोगड. दाबोळे आमकां व्हड असो बोगदो मेळ्ळो जो आमी एक्सप्लोर केलो. इजोरशे गांव जो वास्को शाराक लागून आसा, थंय आमी एक होवरी जी जमनी पोंदाक आसा ती एक्सप्लोर केली. म्हणजे गोंयच्यो आदल्या काळांतल्यो ह्यो सगळ्यो खुणो चिखले आमकां 3 होवरी दिश्टी पडटात जो जमनी पोंदाक आसात. त्यो आमी एक्सप्लोर केली, निसण लायली आनी थंय आमी पोंदाक गेले. ग्रिटली मिटर वॉलनर ह्या अस्तुरेक, जर्मन अस्तुरेक थंय पॉटशर्ड्स मेळिल्ले. पॉटशर्ड म्हणजे जे ब्रोकन पीसीस ऑफ पॉटरी आसा ते, म्हणजे गोंयच्या आदल्या लोकांची पयली अशी खूण चिखली गांवांत पळोवपाक मेळटा. थिवी आमकां एक होवरी दिसली ती पॅलिओलिथीक म्हणजे पोन्ने पाशाण युग ह्या काळांतली, ती आमी वाटायली. शिगांव हो एक सुंदर असो दूदसागर न्हंयच्या कांठार वशिल्लो गांव. शिगांवां तुमकां एक होवरी पळोवपाक मेळटा, तातूंत वागरो देव ही वर्शीप जाता, केव टेम्पल. आनी सगळ्याहून आदी गणपती, सगळ्याहून पयलींचो गणपती कोराथिल्लो हांगाच दूदसागर न्हंयच्या कांठार तुमकां पळोवपाक मेळटा. ताका थंयचे लोक आदी गणपती अशें म्हणटात. रेवणाची ही होवरी हो एक मोठी आशिल्लो ऋषींचो अशें म्हणटात. ही चिखलीची होवरी, भितरलो भाग कुशावती न्हंय ह्या कांठार गोंयची पयली राजधानी चंद्रपूर, जाका पोर्तुगीजांनी शांदोर अशें म्हणलें, ती वसल्या. हांगा कुशावती न्हंय
साश्टी तालुको आणि केपें तालुक्याक वेगळे करता. आनी ह्या कुशावती न्हंयचेर आमकां वेगवेगळे दायज पळोवपाक मेळटा. पणसायमळ हो एक धांदोळे ह्या गांवचो ल्हानसो वाडो जो कुशावती न्हंयच्या कांठार वसला सांगे तालुक्यान, आनी थंय तुमकां प्रस्तर रेखाचित्रां पळोवपाक मेळटा, म्हणजेच रॉक आर्ट. कितलेशेच हजारांनी वर्सां पूर्वीचें हें प्रस्तर रेखाचित्र. ह्या चित्रांत तुमकां एक बैल आनी हरण झुजतना दिश्टी पडटात. हो एक मोर, मनशाची आकृती, लॅब्रिन किंवा मेज अशें आमी म्हणटात तें थंय पळोवपाक मेळटा. जेबू बैल. सो पणसायमळ हो एक गोंयचो सगळ्याहून आदलो गांव, वाडो. गोंयची पयली राजधानी चंद्रपूर वा चांदोर ह्या गांवांत तुमकां गोंयचो पयलो किल्लो, पयलो कोट, त्या एरियेक कोटान म्हणटात. आनी थंय फक्त एक मातयेची वणत आसा, ताची आमी जतनाय करपाक सोदतात. आनी थंय तुमकां 11व्या शेंकड्यांतले जेन्ना कदम राजांची चंद्रपूर राजधानी आशिल्ली, पयली राजधानी, तेन्नाचें एक देवूळ पळोवपाक मेळटा आनी एक व्हडसो नंदी. विचुंद्र्या ह्या गांवान नारायण देवाची एक सुंदर कोरांतिल्ली मुर्ती पळोवपाक मेळटा. फाटल्यान ताका सुंदर अशी प्रभावळ आसा आनी हो नारायण देव शिलहार कदम काळांतलो म्हणजे 10व्या शेंकड्यांतलो आसुये अशें जाणकारांचें मत आसा. सती स्टोन, सतीचें शीळ किंवा सतीचो पाशाण हो कोळम गांवांत पळोवपाक मेळटा. आनी एक देखावो नारायण देवाचो विचुंद्रे गांवचो. मावशी वा माऊस हो एक गोंयचो सगळ्याहून पोन्नो असो गांव जो 70 तालुक्यान आस्पावता. झरमे न्हंयच्या कांठार म्हणजे म्हादयच्या कांठार तुमकां प्रस्तर रेखाचित्रां, रॉक आर्ट पळोवपाक मेळटा. तातूंत हो थंयचोच एक जेबू बैल. गोंयच्यो सगळ्याहून नीज गोंयकार म्हणटा त्यो आदल्यो जमाती म्हणल्यार कुणबी, गावडा, वेळीप. हे चित्र जे तुम्ही पळयतात तें कुणब्यांचें. तांणी गांव वसयले आनी त्या गांवाक गांवकारी अशें म्हणटाले. गावडे, वेळीप, नुस्तेकार भाव किंवा रांपोणकार, पागी, पागेलकार अशी ताका वेगळी वेगळी नांवां आसात. हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटा काश्टी बांदताले ते आनी एक नुस्तेकार. हे आमचे गोंयचें पारंपारीक जेवण खाण. तातूंत बांगडो, खुबे, कुल्ल्यो, शिणाण्यो, कालवां आनी हेर साबार अशी नुस्तीं आमच्या दर्यांनी, अरबी समुद्रान आनी न्हंयांनी आमकां मेळटा. आनी तेंच आमचें जेवण जावन आसा. हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटा बुडकुलो ज्यो शिता खातीर वापरताले, कुयणे हे हुमणाक किंवा कडयेक वापरताले. फाटल्यान जो तुमकां पळोवपाक मेळटा तो उदकाचो माठ. पोर्तुगीज येतकीर ताका कोमो बसयलो कारण पोर्तुगीजांचो नॅशनल बर्ड कॉक आशिल्लो. आनी थंय एक दवलोय पळोवपाक मेळटा तुमकां जो माडाच्या पिराड्या पासून आनी कट्टे पासून केला. मायटी म्हणजे पेज जेवताले ते एक बोल आनी थाळो. ही आमची पारंपारीक आयदनां. गोंयांत वेगवेगळी खाणां जेवणां तयार जालीं. पत्रावळीचेर केळीच्या पानाचेर लोक जेवताले. हांगा शीत, कडी, तळिल्लें नुस्तें, तिसऱ्यो, मोयंडोळी केळी, पापड, लोणचें अशें पळोवपाक मेळटा केळीच्या पानार. आनी सत्व जे चौकनी तुमकां दिसता तें सत्व गोंयच्या नाशणे पासून केल्लें. गोंयचे जे शेट आशिल्ले गोल्ड स्मीथ तांणी तरातरांची भांगरां तयार केलीं. गोंयच्या अस्तुऱ्यांक सामकी भावतात. कडकडी फुलां, गळसरी,
सुरगांव हयसर पिसोळी, परत एकदा काजूर म्हणटा काजरा हो गांव प्रस्तर रेखाचित्रा खातीर फामाद जाला. तो केपें तालुक्यात आस्पावता, कुशावतीच्या न्हंय थंयच्यान व्हांवता आनी तातूंत हांगा तुमकां रॉक आर्ट पळोवपाक मेळटा, दॅट इज एंटलोप. दुदा फातोर अशे लोक ताका संबोधतात. गोंयची पारंपारीक कला म्हणजे कावी आर्ट, जे देवळांनी काव किंवा उरामुंजी हे गोंयचे मातयेन जे मेळिल्ले मटिरियल आसा ताजे वेगळे वेगळे डिझायन्स करून आकृत्यो करून वण्टीचेर चिकटयताले. हे देवळांनी तुमकां पळोवपाक मेळटा. हे पोर्तुगीज येवपाचे पयलींचे सगळे आमचे दायज. हे एक देवूळ जे क्षेत्रपाल म्हणटात अगरवाडो पेडणे ह्या गांवचे, आमी आमचो गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुप हे आमी मेळून हे देवूळ ताची जतनाय केली आनी ते वाटायले. हे ताचे पयलींचे चित्र. मुळवीर देवळान मालपे गांवान पेडणे तालुकान ही कला तुमकां वण्टीचेर दिश्टी पडटा. तातूंत महाभारत रामायण हातूंतले दर्शन घडटा. म्हादय आमची न्हंय, प्रमुख न्हंय, तिका आमी पणजेन मांडवी अशें म्हणटात. आंबेशी गांवचो हो देखावो. आंबेशी हो म्हजो गांव जो बिचोली तालुक्यान आस्पावता. थंय इतिहासीक अशी देवळां आसात. तातूंतलेंच एक देवूळ म्हणटा तें शिवनाथाचें. पाळये नवदुर्गा आसा आनी रवळनाथ आसा. हे आंबेशी गांवचें शिवनाथाचें देवूळ पुरातन अशें. आमचो गोंयचो भाव रेंदेर. माड आमची जी वन ऑफ द स्टेट ट्रीज. पयली स्टेट ट्री आमची माट्टी आनी दुसरी माड. गोंयांत वेगळे वेगळे न्हंयो, मागीर पॉन्ड्स, स्प्रिंग्स अशी आसात. गावोणा कार्मोनाचो हो लोटस पॉन्ड. काजूर गांवांतले हे स्टोन मेमोरियल्स म्हणजे शिळा तांचे लोक पुजताले पुर्वजांच्या नांवार. जे पुर्वज मेल्ले तांच्या नांवान हे शिळा पुजताले काजूर गांवान. शिगांव तशेंच हे मेगालिथ्स म्हणजे पुर्वजांच्या नांवान हे फातर पुजताले, अशी परंपरा आशिल्ली. आजगांव ताका आमी व्हॅली ऑफ फ्लावर्स म्हणटा, ह्या गांवान तुमकां कातर पळोवपाक मेळटा. तो एक खुंटी पुरूस कसो आसा. गोंयचे सगळ्याहून पयली देवता जी रोयण, जे माती, मागीर तिका सातेर ह्या रुपान पळोवपाक लागले. तिची वर्शीप योनीची वर्शीप जाता. बेताळ हो लोलये गांवचो, ताका नागडो बेताळ म्हणटात. गजलक्ष्मी कुडशे गांवची सत्तरीतली. पारंपारीक आमच्यो लोककला लोकनाच म्हटल्यार जागोर शिगम्याच्या वेळार खेळटा. शिगमो हे आमचे लोकोत्सव. वेगळे वेगळे नाच तुमकां दिश्टी पडटले शिगम्याच्या टायमार. शिगमे म्हणजे सेलिब्रेशन ऑफ अ रिच हार्वेस्ट. सुगिमा हाजे वयल्यान ते आयला. तालगडी, गोफ, तोणया मेळ, तिवली नाच, तरंगां, घोडेमोडणी, वीरभद्र, धालो ज्यो गोंयच्यो अस्तुऱ्यो मांडार पौष म्हयन्यांक धालो खेळटात. हो एक वेगळो असो खेळा प्रकार, नाचाचो प्रकार, ताका धालो म्हणटात. धोलप ह्या उतरा वयल्यान आयला. फुगडी. माळोळी सत्तरी गांवान तुमकां धनगर वा गवळींचे चपय किंवा पंढरीचा पावा हो नाच पळोवपाक मेळटा. ती एक अशीच आदिवासी जमात. कळशी फुगडी. भुतांची जात्रा ही नार्वे बिचोले जाता मशना देवीच्या, आनी थंय आवांतीन ही भुतां दिश्टी पडटात अशें म्हणटात. ज्यो बायलो अस्तुऱ्यो भुरग्याक जल्म दिसून हिंदू मेल्ल्यो त्यो तांचे स्पिरिट्स परत येतात अशें म्हणटा. भुतांची जात्रा नार्वे बिचोली. मानगे थापणी तळावली वाडी गांवची. सगळ्यान सोबीत अशें शिवलिंग. मागीर गोंयान द्रविडायजेशन जालें. द्रवीड लोक आयले आनी शिवलिंग हाडलें पुजपाची.
रावण गांवचो, रावण हो 70 गांव आसा, तातूंत शिवलिंग, थंय तोरण आनी ललना दिश्टी पडटा. सगळ्याहून आदलो गणपती हांवें तुमकां सांगलो शिगांवांतलो आदी गणपती, आनी हो आसा तो पिलार म्युझियमान बदामी चालुक्य काळांतलो 7व्या शेंकड्यांतलो गणपती. परशुराम हो 96 सारस्वत फॅमिलीज घेवन गोंयान आयलो. आर्यनायझेशन ऑफ गोवा आनी संस्कृतायझेशन, सत्यनारायण पुजा, चवथ गोंयचो मुखेल उत्सव. वयर तुमकां माटोळी पळोवपाक मेळटा, गणपतीची चवथ, गणेश चतुर्थी भाद्रपद म्हयन्यान हो जाता आनी गोंयकारांचो मुखेल असो उत्सव. गोंयांत साबार राजघराण्यांनी राज्य केली, तातूंत भोज, कोंकण मौर्य, बदामी चालुक्य, शिलहार, कदंब, विजयनगर, बहामनी, आदिलशाह आनी मागीर पोर्तुगीज. पयलो राजा गोंयचो देवराज भोज, आनी भोज हे राजघराणे 4थ्या ते 6व्या शेंकड्या मेरेन, म्हणजे इसवी सन सीई ताका म्हणटात आमी, तेन्ना राज्य करताले. मागीर आयले कोंकण मौर्य 7व्या शेंकड्यान. गोंयची पयली बायल मनीस, राणी, फर्स्ट लेडी रुलर म्हणजे फर्स्ट क्वीन ऑफ गोवा, ती विजय भट्टारिका, क्वीन विजय भट्टारिका किंवा क्वीन विजय महादेवी, जी बदामी चालुक्याच्या जे कर्नाटकांतल्यान आयले तांचे राजघराण्यांतली. शिलहार आयले ते महाराष्ट्राच्यान 8व्या ते 10व्या शेंकड्या मेरेन ते गोंयचेर राज्य करताले. देवराज भोजाचे हे ताम्यापटो पयलो राजा गोंयचो. चंद्रेश्वर भूतनाथ हे देवूळ चंद्रेश्वर चंद्रनाथ पर्वताचेर आसा पाड्ड्या साश्टी तालुक्यान. आनी चंद्रेश्वर हो भोज राजांचो कुळदैवत, तांणी ताच्या खातीर देवूळ बांदिल्लें. आनी भूतनाथ हे थंय पयलीं पासून आशिल्लें एक शायन, एक घुमटी. शिशारांनी ही काणकोण म्हालान जाता, मालकाजण देवळान शिगम्याच्या वेळार, जातून 5 जाणांक भार येता आनी ते सकल न्हिदून तांच्या तकलेंची रानन करतात, म्हणून ताका शिशारांनी म्हणटात. आनी 4 जाणांचेर भार येता, एकटो तलवार काडटा, रगत काडटा आनी तो शितान बुडयता आनी लोकांचेर ते मारतात. चोरोत्सव हांगा गड्यांक जमनीन पुरतात, चोर अशें समजून. पारंपारीक तेन्नाच्यान चोरून आयिल्ली एक लोककथा आनी लोक उत्सव चोरोत्सव, जो झरमे आनी करंजोळ ह्या 2 गांवांनी सत्तरीच्या जाता. जामावले गांवान दामोदर देवळाच्या भायर तुमकां वडे काडप हे एक रिच्युअल पळोवपाक मेळटा, जो कायलीन हून धगधगत्या कायलीन तो आपलो हात बुडयता आनी वडे काडटा. माशेलांतलें हें आमचें घर, पयलींची घरां हे आमचे दायज आसा आनी ते आमी वाटावून दवरपाक जाय. मडगांवचें हेबाद फार्या रोडाचेर आशिल्लें दायज घर. हरवळेची होवरी, जातून 5 शिवलिंग तुमकां पळोवपाक मेळटात आनी ती शिवलिंगां भोज राजा कापोली वर्मन 6व्या शेंकड्यांतली अशी आसा. प्रोफेसर रोमिला थापर ही भारताची नामनेची इतिहासकार. ती जेन्ना गोंयान आयली 2013 तिका आमी हरवळेच्या होवरीन व्हेल्ली आनी तिणें सांगलें की ही बुद्धांची होवरी, पूण थंय आसा ती शिवलिंगां. म्हणटकीर ती भोज राजा कपाली वर्मन हाजो ताम्यापटो सांगता की त्या काळची म्हणून. 15व्या शेंकड्यांतले विजयनगर राजा जेन्ना गोंयचेर राज्य करताले तेन्नाचें हें देवूळ कुडणे गांवांत पळोवपाक मेळटा, जो सांखळे लागींच आसा. शिळालेख कदंब काळांतलो. कदंब राजा कर्नाटकाच्यान गोंयचेर राज्य करताले, ते तालगुंडा विलेज थंयच्यान राज्य करताले. आनी कदंब राजा, हे कदंब नांव कशें पडलें ताचो म्हणजे कदंबाचें झाड आशिल्लें आनी ताचो एक हें फूल. 960 to 1356 ह्या दरम्यान
350 वर्सां कदम राजांनी गोंयचेर राज्य केले. ते कर्नाटकांतले आशिल्ले आनी कन्नड उलोवपी आशिल्ले. हे तांचे राज्य चिन्ह सिंहलंचन. तेलाचो घाणो जो कदम काळांतलो, ही तांची गोंयची दुसरी राजधानी आशिल्ली ती गोवापुरी गोपकपट्टण, आतांचे गोवा वेल्ल्या, थंय सांपडिल्लो. सगळ्यान गोंयांतले पुरातन अशें देवूळ म्हणटा तें कुर्डी महादेवाचें, जे कदम राजा षष्टदेव पयलो हाणें बांदिल्लें. 10व्या शेंकड्यान सळावली डॅमाच्या लागीं पळोवपाक मेळटा. कदम राजा वीर वर्मदेव हाजो हो तांब्यापटो 1049 ह्या वर्साचो. शिवचित्त पेरमाडी देव कदम आणि कमला देवी हो एक कदंबांचो वंशज. तो चित्ताकूल म्हणजे वेगवेगळी कदंबाची घराणी जाली, तातूंतले एक म्हणटा ते गोंयचेर राज्य करताले बनवासी कदम. आणि ह्या चित्ताकूल कदंबातलो एक घराण्यांतलो एक वंशज पणजे भाटल्यार रावता, ताजो हांवें इंटरव्यू घेतिल्लो, मुलाखत घेतिल्ली. ताचें नांव सदानंद गुणो कदम. तांबडी सुर्लाचें देवूळ जे कदम राणी कमलादेवीन बांदिल्लें 12व्या शेंकड्यान म्हणजे 1175-76 ह्या वर्सा एक उत्कृष्ट असो कदमकालीन स्थापत्य कलेचो नमुनो. महादेवाचें देवूळ तांबडी सुर्ला, जे धारबांदोड्या तालुक्यान आस्पावता. बेळगांवचें एक देवूळ जे हांवें म्हजे एमफिलाच्या टायमार रिसर्चा खातीर वापरिल्लें. कमला देवी हें नांव तुमकां कोरांतिल्लें कर्नाटकांतल्या खानापूर तालुक्यांतल्या देगांव ह्या देवळान पळोवपाक मेळटा. कमल नारायणाच्या अलेकन्नड स्क्रिप्ट कदंबांचे कमला देवी. कादंब म्हणून आमकां तुमकां हांगा दिश्टी पडटा. आनी शिवचित्त पेरमाडी देव कदम राजाचें नांव आनी श्री सप्तकोटेश्वर. सप्तकोटेश्वराची तळी जी कदम राजांनी बांदिल्ली ती वाडे, आनी जी मागीर पोर्तुगीजांनी मोडली आनी ती नारव्या व्हेली, आनी ताजी मागीर पुनरुद्धार शिवाजी महाराजान, छत्रपती शिवाजी महाराजान केल्लो. सप्तकोटेश्वर देवूळ ओपा खांडेपार कदम राजांनी बांदिल्लें. कमलादेवी ह्या राणीन. बुडबुड्यांची तळी नेत्रावळी कदम राजा जयकेशी पयलो हाणें बांदिल्लो रस्तो, राजबीर अशें ताका म्हणटात. नागेशीचें देवूळ बांदोडे आसा. नागेशाक पुजतात आनी थंय विजयनगर कालीन शिळाळेक पळोवपाक मेळटा. देवराय पयलो हाजो 1413 ह्या वर्साचो. विमलेश्वराचें देवूळ रिवणाचें, रिवणाक ऋषिवन अशें म्हणटात. गोंयचेर कदंबाच्या मागीर रट्ट कदम आयले, ताचे फाटल्यान आयले विजयनगर आनी बहामनी. विजयनगर हिंदू आशिल्ले आनी बहामनी मुसलमान आशिल्ले, आनी तांच्या मदें सदांच झूज चलताले गोंयचेर घुरी करपा खातीर. आनी 14व्या आनी 15व्या शेंकड्यान गोंयचो जो घोड्यांचो व्यापार आशिल्लो ताका आपल्या ताब्यान घेवपा खातीर हे झुजताले, आनी तांणी गोंयचेर राज्य केलें अदला बदल करून विजयनगर आनी बहामनी. आनी मागीर आयले आदिलशाह. आदिलशाह 1498 ह्या वर्सा गोंयचेर घुरी केली. आनी जी चित्र पळोवपाक मेळटा ती आदिलशाची पालास जी पणजे आसा. साफा मस्जिद हें फोंड्यां बांदिल्लें आदिलशान. सुर्लातार आनी एक मस्जिद बांदिल्लें आदिलशान. ही एक दर्गा कोनाडी देवसू कोरगांव हांगा पळोवपाक मेळटा. ही फोंडेची साफा मस्जिद ही सगळ्याहून पोरणी मस्जिद आसा. पूण कदम काळान जयकेशी ह्या राजान ताजो मुख्यमंत्री सद्दाम आशिल्लो ताकाय मस्जिद बांदपाक जागा दिल्ली अशें ताज्या तांब्यापट्यान आमकां मेळटा. पूण ही मस्जिद साफा मस्जिद ही सद्या जी स्टँडींग मस्जिद आसा तातूंतली सगळ्याहून पोरणी मस्जिद. 1518 बांदिल्ली, 1560 न्ही. तर ही असद खानान जो बेळगांव आनी गोंयचो गव्हर्नर आशिल्लो आदिलशाह काळान ताणें इस्माईल आदिलशाह खातीर ही मस्जिद बांदिल्ली. सुर्लातार हो गांव बिचोली तालुक्यान येता. थंय एक आदिलशाह काळीन मस्जिद आनी दर्गा आसा. कोनाडी देवसू कोरगांव हांगा पेडणे तालुक्यान तिराकोल न्हंयच्या कांठार दर्गा आसा आदिलशाह काळांतली. नमाजगांव त्या निमुजगो हो बिचोली तालुक्यान बिचोली जे शार आसा
ताच्या डोंगरार आसा. छत्रपती संभाजी राजान हांगा जागो दिलो. शेहजादा अकबर सेकंड जो औरंगजेबाचो चलो आशिल्लो, ताणें बापाय विरुद्ध बंड केल्लें. म्हणजे ताणें आपलो बापूय औरंगजेबा विरुद्ध बंड केल्लें. संभाजीन ताका बिचोले जागा दिल्ली. सो छत्रपती संभाजीन जागो दिल्ल्या कारणान अकबर शहजादा दुसरो हाका हिंगा मस्जिद बांदपाक मेळ्ळी 1683 वर्सा. आनी हाचे रिकॉर्ड्स आमकां अकबर द मोगोर संभाजी राजे ते डॉक्युमेंट्स आर्कायव्जान पळोवपाक मेळटा. पोर्तुगीज पिरियड, पोर्तुगीज काळ 1510 ते 1510 to 1961 अशे 451 वर्सां पोर्तुगीजांनी गोंयचेर राज्य केलें. आफोन्स दे आल्बुकेर्क हो पोर्तुगीज गव्हर्नदोर ताणें गोंयचेर घुरी केली. म्हणजे तिसवाडी बेट आदिलशा कडल्यान जिखून घेतलें 1 मार्च 1510 ह्या दिसा. ताका तिमय्या किंवा तिमाप्पा हाणें तो विजयनगरचो नौदल प्रमुख आशिल्लो, ताणें ताका गोंयान घुरी करपा खातीर आपयिल्लो आल्बुकेर्काक. आनी ताका दिसलें आल्बुकेर्क फक्त हो घोड्यांचो व्यापार हातूनच इंट्रेस्टेड आसतलो. आनी आल्बुकेर्कान जेन्ना तिमयान ताका आपयलो ताणें ठरयलें गोंयचेर घुरी करपाक. सो ताका गोंयान धर्मांतर करपाचें आशिल्लें, पॉलिटिकल पावर इस्टाब्लीश करपाची आशिल्ली, प्लस घोड्यांचो व्यापार जो अरब करताले तो आपल्या ताब्यान घेवपाचो आशिल्लो. आल्बुकेर्कान तिमयाक फटयलो आनी तिसवाडी बेट आपल्या ताब्यान घेतलें. आनी म्हाळुपय वेर्णेकारांनी आल्बुकेर्काक आपयिल्लो कारण ताका लँड टॅक्स आदिलशाचे हेवी दिसताले म्हणून. पूण 17 मे 1510 आदिलशान चड आर्टिलरी हाडून, तोफ बी हाडून आल्बुकेर्काक डिफीट केलो. मागीर परत एकदां 25 नोव्हेंबर 1510 आल्बुकेर्कान परत एकदां गोंय बेट म्हणजे तिसवाडी आयलँड घेतलें आदिलशा कडल्यान. आनी हें करता आसतना ताका ताळगांवचे जे हिंदू आशिल्ले गांवकार तांणी मदत केली. आनी मागीर 1510 25 नोव्हेंबराक ताणें आल्बुकेर्कान गोंयांत पयलें क्रिश्चन स्ट्रक्चर म्हणजे पयलें क्रिस्तांवांचें कपेल बांदलें, जें आज से कथिड्रल आसा थंय बांदिल्लें 1510. आनी हें जें तुमकां दिसता स्क्रिनार तें 1550तलें कात्रिनाचें कपेल. कात्रिना खातीर बांदलें कारण इट वॉज ऑन द फिस्ट डे ऑफ सेंट कॅथरीन आल्बुकेर्कान परत आदिलशा कडल्यान गोंय जिखून घेतिल्लें. सो आनी पयले सुवातेर आल्बुकेर्कान आपल्या बरोबर 3 डॉमिनिकन पाद्री हाडिल्ले. तांणी गोंयांत पयलें धर्मांतर केलें. ज्यो मुस्लीम तुर्की अस्तुरी आशिल्ल्यो तांकां क्रिस्तांव केली, तांकां मारिया हें नांव दिलें. तेन्नाच्यान एक प्रथा जाली की गोंयांत ज्यो अस्तुऱ्यो कन्वर्ट जाताल्यो म्हणजे तांकां क्रिस्तांव करताले बाटोन, तांकां मदर मॅरीच्या नांवान मारिया अशें नांव दिताले. ती प्रथा हालींच काळ पर्यंत चलताली. आनी ताच्या खातीर सो हें कात्रिनाचें कपेल आल्बुकेर्कान बांदिल्लें आनी तेन्नाच्यान धर्मांतरां सुरू जालीं. आनी 1541 वर्सा जायतीं देवळां पोर्तुगीजांनी मोडलीं. व्हायसरॉयज आर्क पोर्तुगीज गव्हर्नर जे गोंयांत येताले 1600 तेन्नाच्यान म्हणजे ताच्या पयलींचे आल्बुकेर्क एंटर जाला गोंयांत थंयच्यान येताले. मागीर हांगच्यान येताले. फ्रांसिस्को द गामा हाणें ती बांदिल्ली 1600 वर्सा. पोर्तुगीज गव्हर्नराक येवकार हांगच्यान मेळटालो. पोर्तुगीजांनी जायतीं देवळां मस्जिदी मोडल्यो, तातलोच एक नमुनो पळोवपाक मेळटा. आनी हेर कडेन जायते कडेन पोर्तुगीजांनी देवळां मोडलीं, इगर्ज्यो बांदल्यो, मस्जिदी मोडल्यो, इगर्ज्यो बांदल्यो. पयली मिशनरी ऑर्डर जी गोंयांत आयली ती सेंट फ्रांसीस ऑफ आसिसी हाजी फ्रांसिस्कन ऑर्डर. तांकां बार्देस तालुको दिल्लो धर्मांतर करपाक. कारण पोर्तुगीजांनी 1543 वर्सा बार्देस आनी साश्टी हे प्रांत आदिलशा कडल्यान घेतिल्ले. आनी बार्देस हो फ्रांसिस्कनांक दिलो कन्वर्ट करपाक, म्हणजे थंयचे हिंदू कन्वर्ट करपाक, क्रिस्तांव करपाक. आनी मागीर साश्टी हो प्रांत जेजुइट्सांक दिलो. से कथिड्रल ही 1562 वर्सा बांदिल्ली चर्च डॉमिनिकनांनी.
बाजिलिका ऑफ बॉन जेजू, मागीर जेजुइट्स गोंयान आयले आनी जेजुइट्सांक 7 प्रांत दिलो धर्मांतर करपाक, डॉमिनिकन्सांक तिसवाडी दिलो आनी जेजुइट्सांक तिसवाडी दिल्लो. सो बाजिलिका ऑफ बॉन जीसस 1594 to 1605 बांदिल्ली ही चर्च. सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयान आयले 6 मे 1542 वर्सा आनी तांकां दिसलें की गोंयान जे धर्मांतरां जाल्लीं हिंदू आनी मुस्लिमाक क्रिस्तांव केले ते तरी आसतना आपले पयलो धर्म म्हणजे हिंदू धर्म आनी मुसलमान धर्म फॉलो करताले. म्हणटकीर ताणें इन्क्विजिशन ही धर्मसभा गोंयान आपयली आनी तो डार्कस्ट पिरियड ऑफ गोवाज हिस्ट्री 1560 to 1812 देवळां मोडलीं, फोर्सिबली कन्वर्ट जाले. संत फ्रांसीस झावियराची कूड हांगा सिल्वर कॅस्केटीन आसा. 1552 वर्सा तांकां चायनाक मरण आयलें आनी मागीर तांची कूड हांगा 1554 वर्सा हाडली. कपेला द मॉन्थ हे ओल्ड गोवा 1519 वर्सा बांदिल्लें कपेल. मागीर आयले ऑगस्टिनियन्स आनी तांणी 1572 वर्सा हांगा नॉसा सेनोरा द ग्रासा ही चर्च बांदली, सगळ्यांत व्हडली चर्च, हो ऑगस्टीन टावर. मागीर थिएटायन्स आयले, कार्मेलाइट्स आयले. गोंयचे कार्मेलाइट्स गोंयान जे पयले जेका पाद्री जाले कार्मेलाइट बी तांणी चिमला चर्च बांदली. पोर्तुगीजांनी 1517 पाव हाडलो, पोर्क हाडलो, दुकराचे मांस, टोमाटा हाडली, दुदी हाडलो तांबडो, कोकण दुदी आमचो भारतीय पूण तांबडो दुदी ताणें हाडिल्लो, पायनॅपल्स हाडली, काजू हाडले, टोमाटा हाडली, निरपणस हाडले, पोपाय हाडली आनी बटाट तांणी इंडियेच्या आमच्या भारताच्या भायर प्रदेशान हाडले. गोंयान बटाट्याचे पीक जावना आनी सिस्टर बेबियान हांगा पैदा केले. इन्क्विजिशन हो तुमकां सांगल्या प्रमाणे सगळ्यांत डार्क चॅप्टर. हांगा देवळां मोडलीं, धर्मांतर फोर्सिबली केलें, तांकां धर्मांतर करपाक नाका आशिल्लें म्हणजे तांकां जबरदस्ती करप म्हणून ताणें अंकोला, कुमठा ह्या सगळ्या गांवांनी आपले देव व्हेले आनी थंय आपली वसणूक केली जायते गोंयकारांनी. आनी हांगा देवळां मोडटाले म्हणून तांणी अदिलशाच्या टेरिटरी म्हणजे फोंड्या तालुक्यान आपली देवळां व्हेलीं आनी थंय देवळां बांदलीं. डार्क चॅप्टर इन गोवाज हिस्ट्री. जे कन्वर्ट जावपाक सोदनाशिल्ले तांकां जायटाले आनी हात कातरो खांबो आसा ओल्ड गोवा थंय तांचे हात कापताले. गणपती जो दिवाडे आशिल्लो थंय देवूळ मोडलें कदम काळीन आनी मागीर तें मया मागीर खांडेपार आनी खांडोळा माशेलान आसा. देवकी कृष्ण देवूळ हें इंडियेंतलें सगळ्यांत रेअर अशें देवूळ जें माशेलान आतां आसा. तें पयलीं चोडणा बेटाचेर आशिल्लें. सगळे हे फोंड्या तालुक्यान देव आस्पावतात कारण थंय अदिलशाचे तेन्ना राज्य चलतालें 16व्या शेंकड्यान. मंगेशीचें देवूळ जें कुठ्ठाळे आशिल्लें तें प्रियोळ हांगा हाडलें, हाडये प्रियोळ. आनी हें देवूळ मागीर पयलीं बांदलें हांगा 1560 वर्सा हांगा हाडलें. 1561 लांबची घुमटी बांदली आनी मागीर छत्रपती शाहू जे छत्रपती शिवाजीचे नातू आशिल्ले तांणी हें व्हड देवूळ तांकां बांदून दिलें. शांतादुर्गा केळशी आशिल्ली ती हांगा कवळें हाडली आनी शांतादुर्गेचें देवूळ पयलीं हरिजनांनी म्हणजे म्हारांनी थंय जागो दिलो आनी मागीर तें 1730 to 1738 वर्सा छत्रपती शाहू नरोराम मंत्र्याक हांगा बांदून दिलें. नागेश हो शिफ्ट जावना, बांदोडेच आशिल्लो पयलींच्यान. महालक्ष्मी देवी बांदोडेची पयलींच्यान हांगाच आसा पूण थंय जी मुर्ती आसा महालक्ष्मीची ती कोलव्यां आशिल्ली, ती पोर्तुगीजांनी मोडिल्लें देवूळ हांगा हाडली. म्हाळसा जी वेर्णा आशिल्ली ती माड्डोळा हाडली. नवदुर्गा जी गांवशी आशिल्ली ती कुंडय आनी मडकय हाडली. दामोदर जो फातोर्ड्या मडगांव आशिल्लो पितळी आनी शिवलिंग अजून आसा तें जामावले हाडलें. कामाक्षी जी राया आशिल्ली शिरोळा हाडली. सावयवेरेचें देवूळ हें सुंदर अशें देवूळ तळें सरावंड करता ताका हें पयलींच्यान देवूळ हांगाच आसा, शिफ्टिंग जावना. सप्तकोटेश्वराचें देवूळ जें दिवाडे आशिल्लें तें पोर्तुगीजांनी मोडलें आनी मागीर तें हांगा हाडलें नारायणराव सूर्यदास सरदेसायान आनी मागीर 1668 वर्सा ताजो जिर्णोद्धार छत्रपती शिवाजी महाराजान केलो. कारण शिवाजी महाराजान 1664 वर्साच्यान पेडणे, बिचोली, साखळी, सत्तरी हे ताच्या अंडर आशिल्ले आनी मागीर छत्रपती संभाजीच्या अंडर आशिल्ले. ते तालुके मागीर पोर्तुगीजांनी 1763 वर्सा फोंडे, सांगे, केपें, काणकोण सौंदेकार राजा कडल्यान घेतलें. 1781 वर्सा बिचोली, सत्तरी भोसलेज ऑफ सावंतवाडी कडल्यान घेतलें आनी पेडणे तालुका लास्ट हो भोसलेज ऑफ सावंतवाडी कडल्यान पोर्तुगीजान घेतलो तेरेकोल आनी हळणच्या किल्ल्या बरोबर. पोर्तुगीज मोडक्यो मोडटाले
म्हणून पेपर गणपती करपाक लागले. आमच्या घरांतलो पेपर गणपती दिवाळी. पोर्तुगीजांनी हांगा अनेक किल्ले बांदले, तातूंत बोगदा सडा हो किल्लो 1624 वर्सा बांदिल्लो आनी मुरगांवचो किल्लो आसा. पोर्तुगीजांनी जायते किल्ले बांदले. काब दे राम हो तांणी बांदूना, तांणी घेतलो सोंदेकार राजा कडल्यान. हो कारवारच्या देसायांनी सोंदेकारा खातीर बांदिल्लो. मागीर तो सोंदेकार राजान पोर्तुगीजांक दिलो, कारण ताच्या किंगडमाक हैदर अलीन अटॅक केल्लो. कोरजुवेचो किल्लो जो 1706 वर्सा पोर्तुगीजांनी परत बांदलो, तो भोसलेज ऑफ सावंतवाडी आणि पयलीं तांचे कडेन ताणें बांदिल्लो, मागीर पोर्तुगीजांनी बांदलो. जुवेचो किल्लो हो आदिलशान बांदिल्लो, मागीर पोर्तुगीजांनी घेतलो. पोर्तुगीजांनी परत बांदलो, मागीर छत्रपती संभाजीन 1683 वर्सा घेतलो आनी मागीर पोर्तुगीजांनी तो परत घेतलो. रेश मागोचो किल्लो आदिलशा कडेन आशिल्लो, मागीर पोर्तुगीजांनी तो 1551 to 1554 दरम्यान बांदलो आनी मागीर 1707 परत बांदलो. बिचोलेचो फोर्ट जो आज पोलीस स्टेशन आसा. आग्वादचो किल्लो डच जे हॉलंडचे लोक आशिल्ले ते गोवा घेवपाक सोदताले. तांची एक शीप गोंयान आयिल्ली, तेन्ना पोर्तुगीजांनी हो आग्वादचो किल्लो बांदलो 1604 to 1612 वर्सा. गन पावडर फॅक्टरी जी आमी वाटयली, पोर्तुगीजांनी गांवकाऱ्यांक कोमनिदाद हे नाव दिलें. गांवकारी हे प्राचीन हांगच्यो गोंयच्यो. इस्कॉला मेडिका सिरुजिका दे नोवा गोवा हे पोर्तुगीजांनी हांगा दुसरें आशियांतलें दुसरें मेडिकल स्कूल पयलें कलकत्ताक ब्रिटिशांनी बांदिल्लें. युनिफॉर्म सिव्हिल कोड पोर्तुगीजांनी हाडलो 1867 वर्सा, जातून गोंयच्यो ज्यो चलयो आसात आनी बायलो आसात तांकां इक्वल प्रॉपर्टी तांच्या बापायच्या हातून आनी गोवांच्या हातून आसा. आनी मुस्लिम, हिंदू आनी ख्रिश्चन एक समान ह्या कायद्यान वावुरतात. पोर्तुगीजांनी ब्रिटीश हेल्प घेवन वास्को रेल्वे बांदल्यो. माराव हे पयलें प्लेन. कामियाव, कार्रेर. मायनिंग सुरू जाली. जपानाक गोंयच्यान आयर्न ओर धाडलो आनी पोर्तुगीजांनी मायनिंग सुरू केली. देपो, साळगांवकार, बांदेकार हांकां मायनिंग रायट्स दिले. बांको नॅशनल उल्ट्रामारीन ही एक जी हांगची बँक. मार्किनेजीस पॅलेस हे पोर्तुगीजाचे 2 भावांनी पणजे बांदिल्ली. सोंदेकार राजा हो सौंदा संस्थान जे कर्नाटकान आसा थंयचो राजा. ताणें फोंडे, सांगे, केपें, काणकोण, काबदेराम किल्लो आनी बेतूलचो फोर्ट ताच्या अंडर आशिल्लो. बेतूलचो फोर्ट हो एकमेव फोर्ट असो शिवाजी महाराजान बांदिल्लो. आनी सौंदेकार राजा मागीर ताजे पुर्वजांनी फोंडे, सांगे, केपें, काणकोण हे पोर्तुगीजांक दिलें, कारण हैदर अलीन तांच्या किंगडमाचेर अटॅक केल्लो आनी मागीर तो पोर्तुगीजांचो मांडलीक जालो. सवायवीर सदाशिव राजा, राजेंद्र घोडेया सौंदेकार राजा, क्वीन उमादेवी राजे सौंदेकार, क्वीन मदर पद्मावती राजे सौंदेकार. ही अंडरग्राउंड पॅलेस जी गवळीमोळा वाठारार आसा कदंबा प्लॅटोचेर, थंय हे पोर्तुगीजांनी सौंदेकाराक हांगा रावपाक जागो दिल्लो, कारण ताजे किंगडम हैदर अलीन अटॅक केल्लें. मागीर ताणें नागेशी पालास बांदली. सत्वशिला देवी भोसले ही सावंतवाडीची राणी जी आता हयात ना, आणि तिचे पूर्वज म्हणजे घोवाल्या वटेन ते पेडणे, पेडणे, बिचोली, सत्तरी, साखळी हाचेर राज्य करताले आणि पोर्तुगीजांनी तांचे 1781 आणि 1788 वर्सा ते राज्य घेतले. देशप्रभूची पालास, केपेची दियाव पॅलेस 1787 वर्सा कुशावती न्हंयच्या कांठार बांदिल्ली. सुजे दे अल्मेदा हो दियाव पोर्तुगीज. 22 मार्च 1843 वर्सा पणजे गोंयची राजधानी जाली, कारण ओल्ड गोवा प्लेग आयिल्लो. 22 मार्च 1843 पोर्तुगीजांनी पाटो ब्रिज बांदलो 1632 वर्सा आणि रायबंदर कॉजवे पाटो ब्रिजाचे लिंक. फोंतायनीश हे लॅटिन क्वार्टर ऑफ पणजे म्हणटात. क्रिसमस, मांडो कुंकळेचे बंड जालें जे युरोपांतले किंवा म्हणजे आशियांतले पयलें बंड अगेन्स्ट युरोपियन पावर. 15 जुलय 1583 वर्सा कुंकळच्या 16 गांवकारांनी हे बंड केले. तातूंतले 15 जाणांक पोर्तुगीजांनी मागीर मारले. बंड म्हणजे तांणी
ह्या 16 गांवकारांनी 5 पाद्र्यांक जेजुईट पाद्र्यांक ते कन्वर्ट करपाक आयले आनी चर्च बांदपाक सोदताले म्हणून मारून उडयले. 10th August 1787 पिंटोज रिवोल्ट जावपाचो अगेन्स्ट पोर्चुगीज जालो ना. दिपाजी राणे आणि फ्रॉम 1852 टू 1912 अशी 14 मंडा राण्यांनी केली. तातूंत दिपाजी राणे, दादा राणे अडवयकर, विजयसिंग राणे, पुष्टोबा राणे, रावोजी राणे हांची नांवां आमी घेवपाक शकतात. दिपाजी राणेन 70च्या अधिकारा खातीर पोर्तुगीजा कडेन बंड घेतिल्ले, मागीर ताणें पोर्तुगीजा कडेन ट्रिटी सायन केली. पणजेची 1541 वर्सा बांदिल्ली डॉमिनिकन चर्च. माय देव सालिगांव 1873 चर्च. टोकाचो पिलर जो रस्तो बांदपाचो कमेमोरेशन 1859 आमच्या गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुपान हाचें रिस्टोरेशन केलें. मडगांवची ओल्ड म्युनिसिपल बिल्डिंग 1778. थंय 21 सप्टेंबर 1890 23 गोंयकारांक मरण आयलें. ते पोर्तुगीजांचे करप्शनाच्या अगेन्स्ट इलेक्शनान प्रोटेस्ट करताले. ही मडगांवची दुसरी नगरपालिकाची बिल्डिंग 1905 ची. दोनापावला एक सुंदर अशें स्थान गोंयचें. ही जी तुमकां मुर्ती दिश्टी पडटा ती मिस्टर रॉबर्ट नॉक्स आनी ताची बायल हो अमेरिकन सेनेटर आशिल्लो. 26 जानेवारी 1969 वर्सा हांगा ती बांदिल्ली इर्सा वॉन लेस्नर ह्या जर्मन उस्तुरेन आनी ताचें इनागुरेशन दयानंद बानोडकरान केल्लें. ही दोना आनी पावलू जी प्रेम काणी आसा दोना पोर्तुगीज उस्तुरी आशिल्ली आनी पावलू फिशरमॅन, तातूंत कांय तथ्य ना. पूण दोनापावला अमाराल दे मेनेझीस आंतोनियो सोतोमायोर हिचे थडगे आमकां दोनापावलाच्या काबो राजनिवास पालासीन पळोवपाक मेळटा. तिका मरण आयलें 21 डिसेंबर 1682. एकमेव अशी ब्रिटीश सिमेट्री, बाकीच्यो सगळ्यो पोर्तुगीज सिमेट्री. ब्रिटिशांचे एक ल्हानशे फोर्स गोंयान आयिल्ले टू फायट अगेन्स्ट फ्रांस. वास्कोचो क्लॉक टावर 1938 जो आमी रिस्टोर केलो 1938 सुवर्ण बांदेकारान आमकां मदत केली. आबे फारिया हो गोंयचो फर्स्ट वर्ल्ड हिप्नॉटिस्ट गोंयकार. बेर्नार्ड पेरीस द सिल्वा हो एकमेव गोंयकार गव्हर्नर पोर्चुगीज काळान. फ्रांसीस लुईस गॉमिसान गोंयकारां खातीर लढो दिलो. मिनेझस ब्रागांझान गोंयकारां खातीर लढो दिलो. तो थिंकर, विजनरी, फ्रीडम फायटर आशिल्लो, जर्नलिस्ट आशिल्लो. बाऊदाजी लाड हे आयुर्वेदीक फिजिशियन आणि बॉम्बे पॉलिटिकल असोसिएशनाची स्थापना केल्ली. शिक्षण तज्ञ, मेकर ऑफ मॉडर्न बॉम्बे म्हणटात तांकां आमी. दादा वैद्य हे आयुर्वेदिक फिजिशियन, सोशल रिफॉर्मर, एज्युकेशनिस्ट आणि जर्नलिस्ट. आचार्य धर्मानंद दामोदर कोसंबी बुद्धिस्ट स्कॉलर. दामोदर धर्मानंद कोसंबी मॅथमॅटिशियन, वैज्ञानिक, इतिहासकार, मार्क्सिस्ट. सरोजिनी नायडू, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, मौलाना आझाद, वल्लभभाई पटेल, सावरकर, भगत सिंग, चंद्रशेखर आझाद हे सगळे ब्रिटिशांच्या अगेन्स्ट लढताले आणि तेच इन्स्पिरेशन घेऊन डॉक्टर त्रिस्तांव ब्रागांझ द कुन्हा, टीबी कुन्हा हाणें पोर्तुगीजांच्या अगेन्स्ट सुटके झुजाची सुरवात केली गोवा काँग्रेस कमिटीची स्थापना करून. ताच्या बरोबर आशिल्ली बेर्ता मिनेझस ब्रागांझा आनी डॉक्टर बियात्रीज मिनेझस ब्रागांझा ज्यो गोंयच्यो पयल्यो अस्तुरी सुटके झुजारी. पुरुषोत्तम काकोडकर सुटके झुजारी आनी गोंय महाराष्ट्रान वच्चें न्ही म्हणून ताणें लढो दिलो. निळकंठ कारापुरकार सुटके झुजारी. रमिलाबाई जांबावलीकार वत्सला कीर्तनी पहिली गोंयची बायल मनीस जी पोर्तुगीज 18 जून 1946 ह्या वर्सा जेलान पावली. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी डॉक्टर जुलिया मिनेझस हाणें सालाजाराच्या अगेन्स्ट, म्हणजे सालाजार हो पोर्तुगीजचो प्रायम मिनिस्टर, ताच्या अगेन्स्ट झूज दिलें. विश्वनाथ लवंदे, मोहन रानडे आणि प्रभाकर सिनारी आणि आझाद गोमंतक दल हे वायलंट मुवमेंट, सशस्त्र क्रांतिकारी. ते एक सत्याग्रह मुवमेंट चलतालो नॅशनल काँग्रेस गोवाचो आणि दुसरो वायलंट मुवमेंट आझाद गोमंतक दलाचो. आल्फ्रेड आफोन्सो, एंथनी डिसोजा आणि मार्क फर्नांडीस हाणें 15 ऑगस्ट 1954 वर्सा नॅशनल काँग्रेस गोंयाचे तर्फे सत्याग्रह केलो. पीटर आल्वारीस हाणें तांकां धाडिल्लें. विनायक कैसरे सुटके झुजारी. मोगाबाई नायक, मित्रा बीर सुटके झुजारी. बाळाराया मापारी हो एक पयलो गोंयचो हुतात्मो.
गोयच्या सुटके झुजांतलो पयलो हुतात्मो. शारदाताई सावयकर सुटके झुजारी. कामिलो पेरेरा सुटके झुजारी. सुरेश केरकर हांचे कुडके केल्ले. सुधाताई जोशीन म्हापशां सत्याग्रह केलो 6 एप्रील 1955 वर्सा. सूर्यकांती फळदेसाय, श्रीमती दिवकर, कुमुदिनी पैंगीणकर, शालिनी लोलयेकर अश्यो साबार अश्यो अस्तुऱ्यो गोंयच्या सुटके झुजान आशिल्ल्यो. जॉर्ज वाज नवलो वर्ग. सरदार कर्नाल सिंग बनिपाल हो 21 वर्सांचो सुटके झुजारी, जाणें आपल्या छातयेर गुळयो घेवन गोंया खातीर, गोंयचे सुटके खातीर आपले बलिदान दिलें. ताजो आमी पुतळो उबारलो पत्रादेवी तोरशें ह्या गांवांत. 19 डिसेंबर 1961 ह्या वर्सा गोंयची सुटका जाली पोर्तुगीजां पासून. ऑपरेशन विजय, जे डिफेन्स मिनिस्टर ऑफ नेहरू कृष्ण मेनन हाणें धाडिल्लें मिलिटरी एक्शन. 19 डिसेंबर 1961. गोंयचे सुटके नंतर पयलो मिलिटरी गव्हर्नर आशिल्लो KP कॅन्डेट. गोंयचे पयले कॉलेज सुटके नंतर धेंपे कॉलेज ऑफ आर्ट्स अँड सायन्स, 20 जून 1962. सचदेव गव्हर्नराचे मेमोरियल. गोंयचो पयलो मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर म्हणजे दयानंद बांदोडकर. महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष पयलो सत्तेर आयलो. ओपोजिशन पार्टी आशिल्ली युनायटेड गोवन्स जॅक सिकेराची. 1963 to 1973 अशे 10 वर्सां ताणें राज्य केलें गोंयचेर दयानंद बांदोडकर. तांचे बरोबर आशिल्ले विठ्ठल सुब्राय करमली आनी टोनी फर्नांदीस. हे पयलेच कॅबिनेट. डॉक्टर जॅक सिकेरा हो पयलो ओपोजिशन लिडर आनी ताणें गोंय महाराष्ट्रान वच्चें न्ही म्हणून एक लढो दिलो. ओपिनियन पोल 16 जानेवारी 1967 वर्सा जालो. हो एक इतिहासीक भांगराचो खीण, कारण ह्या वर्सा गोंय हे महाराष्ट्रान वचपाचें वाटावलें आनी गोंयचें स्वतंत्रचें अस्तित्व उरलें संघ प्रदेश म्हणून. तातूंत शाबू देसाय, उदय भेंब्रो, उल्हास भुंया, विक्टोरिया फर्नांदीस, शंकर भांडारी, पुरुषोत्तम काकोडकर आनी जॅक सिकेरा ताचे पयले सामके मुख्य अशे लिडर्स जे दिल्लीक लॉबी करताले की गोंय स्वतंत्र अशें उरचें म्हणून. दयानंद बांदोडकर हे संवसारांत अंतरले 12 ऑगस्ट 1973 वर्सा आनी मागीर तांची धूव जी एकमेव अस्तुरी जी मुख्यमंत्री जाली ती म्हणल्यार शशिकलाताई काकोडकर. आनी तांचे राज्य 6 वर्सां जालें उरलें 1973 to 1979. आनी मागीर काँग्रेस सत्तेर आयली. प्रतापसिंग राणे काँग्रेसीचे मुख्यमंत्री जाले. सिद्धार्थ बांदोडकर हो बांदोडकर पयलो जो मुख्यमंत्री ताजो चलो आशिल्लो. ताका गुळी लागून ताचें लग्न जाल्लें लीना चंदावरकर ह्या अभिनेत्री बरोबर. गुळी लागून ताका मरण आयलें आनी एक पॉलिटिकल इश्यू करून तेन्ना ताजी भयण मुख्यमंत्री आशिल्ली. आमचे राज्यपाल काबो राजनिवास आनी तांची पालास थंय रावतात. गोंयचे मुख्यमंत्री दयानंद बांदोडकर पयलो, मागीर आयली शशिकलाताई काकोडकर हे महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष. मागीर काँग्रेस 1980 वर्सा काँग्रेस सत्तेर आयले. प्रतापसिंग राणे मुख्यमंत्री जालो. 1990 वर्सा चर्चिल आलेमांव जालो. कोलिशन सरकारां आयली. मागीर डॉक्टर लुई प्रॉत बार्बोजा, रवी नायक, लुइजीन फालेरो, विल्फ्रेड डिसोजा, मागीर लुइजीन फालेरो, फ्रांसीस सार्दीन अशी वेगळे मुख्यमंत्री जाले. मागीर 24 ऑक्टोबर 2000 वर्सा भाजपाचे सरकार आयले, भारतीय जनता पार्टीचे, आनी मनोहर पर्रीकर मुखेलमंत्री जाले 2000 ते 2005 पर्यंत. मागीर आयला राणे. मागीर परत दिगंबर कामतीची सत्ता आयली, काँग्रेसीची सत्ता. मागीर परत 2012 मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री जाले. 2014 लक्ष्मीकांत पार्सेकर मुख्यमंत्री जाले, कारण पर्रीकराक डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून दिल्लीक आपोवन व्हेले. मागीर परत एकदा 2017 मनोहर पर्रीकरांचे सरकार आले आनी मागीर 17 मार्च 2019 वर्सा तांकां तांचो ते संवसाराक अंतरले आनी मागीर डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आतां मुख्यमंत्री आसात. हिप्पी मुवमेंट. मतानी साल्डानान जुवारी एग्रो केमिकल्सांचो अगेन्स्ट लढो दिलो. तो एनवायरमेंटलिस्ट आशिल्लो. रापणकारांच्या अगेन्स्ट लढो दिलो.
हे म्हजेच एक पुस्तक संतोष वाडकरा बरोबर हांवें बरयलां. वेगवेगळी एज्युकेशनां, वेगवेगळ्यो बिन सरकारी बिगर सरकारी संस्था एनजीओज गोंयांत आसात. हाफ टिकेट स्टुडंट्स एज्युकेशन जालें 1979 वर्सा, वोडिताला एज्युकेशन जालें, कोंकणी लँग्वेज स्ट्रगल 1986 वर्सा, कोंकणीक राजभास म्हणून 1987 वर्सा 4 फेब्रुवारी. गोंयांक स्टेटहूड मेळ्ळें 30 मे 1987. कोंकण रेल्वे एज्युकेशन जालें. नायलॉन 66 कोंकणी भाशा मंडळाची स्थापना जाली 1962 वर्सा. बायलांचो साथ 1986. पीसफूल सोसायटी 1983. गोवा फाउंडेशन क्लॉड आल्वारीस हांचें. मागीर गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुप. गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुप हाची स्थापना 30 सप्टेंबर 2000 सालांत जाली. आतां आमकां 20 वर्सां कंप्लीट जातात. प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनिक मिडिया हातूंत नवीन टायम्स, गोमंतक अशे वेगळे, मागीर गोवा दूरदर्शन, गोवा 360 अशी वेगवेगळी प्रसार माध्यमां. म्हादय बचाव अभियान लढो चालू आसा आमचो. कर्नाटका म्हादयचें उदक डायवर्ट करपाक सोदता. गोवा बचाव अभियान जालें 2006 रिजनल पेनाच्या अगेन्स्ट. गोंयचे सैमीक वाटावन दवरपाक. डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो मुखेल फुडारी आशिल्ले. एंटी एसीझेड मुवमेंट जालो बाय गोवाज मुवमेंट अगेन्स्ट एसीझेड बाय मतानी साल्डाना आनी सेज विरोधी मंच. गोवाज मुवमेंट फॉर स्पेशल स्टेटस 2008च्यान जाची स्थापना मतानी साल्डानान केली आनी हांव ताजो आतां प्रेसिडेंट आसा. आप हाजी गोंयांत एंट्री जाली. फादर बिस्मार्क हो एक एनवायरमेंटलिस्ट, पर्यावरण प्रेमी. सेव्ह कोकोनट चिपको आंदोलन आमी केलें गिरीचे माड वाचोवपाक 2016. सोयरोबानाथ आंबिये गोंयचे भक्ती सेंट पोएट. जिवादादा केरकर ताणें 3rd बॅटल ऑफ पानिपतान भाग घेतिल्लो. गोंयचे इंडस्ट्रियलिस्ट देपो साळगांवकर, बांदेकार, चौगुले. गोंयची ही नखेत्रां म्हणल्यार जाता. दिनानाथ मंगेशकर, लता मंगेशकर, केसरबाई केरकर, जितेंद्र अभिषेकी, किशोरी आमोणकर, एंथनी गोन्साल्वीस, क्रिस पेरी, लॉर्ना, आल्फ्रेड रोज, दत्तू ठेको, खापरूमाम पर्वतकर, हेमा सरदेसाय, रेमो फर्नांदीस, सोनिया सिरसाट. कमलाबाई कामत ही गोंयची अस्तुरी, ही पयली बायल मनीस इंडियन सिनेमान काम करपी. ती गोंयकार आशिल्ली. कमलाबाई कामत गोखले, विक्रम गोखलेची आजी. मोगाचो आवंडो हें गोंयचें पयलें कोंकणी फिल्म. वर्षा उसगांवकर ही गोंयची अभिनेत्री. फ्रांसीस न्यूटन सोजा, पेंटर. मारियो मिरांडा, कार्टूनिस्ट. एलेक्सिस एम बॉयर, तोमाजीन कार्दोज, आयरीन कार्दोज, रोज फन्स, प्रिन्स जेकब हे तियात्रिस्ट. रेजिना फर्नांदीस ही पयली अस्तुरी गोंयच्या तियात्रांत काम करपी. जुआं आगुस्तीन फर्नांदीस तिचे घरकार पाय तियात्रिस्ट. आनी लुकाजीन रिबेरोन एक्चुअली तियात्रांची सुरवात केली. रिटा फारिया ही गोंयची अस्तुरी, पयली इंडियेंतली मिस वर्ल्ड 1966 वर्सा. वेंडल रॉड्रिक्स इंटरनॅशनली रिनाउंड फॅशन डिझायनर. डॉक्टर पांडुरंग पिसुलेकार इतिहासकार गोंयचे. रघुनाथ माशेलकार हे गोंयचे. अनिल काकोडकर गोंयचे. सुमित रॉड्रिक्स जे गव्हर्नर आशिल्ले पंजाबचे गोंयचे. सुपर कॉपचे खलिस्तान जावंक दिवपाक दिले ना जुलियो रिबेरो. पी.एस. रामाणी न्यूरो सर्जन. दिलीप सरदेसाय एकमेव गोंयकार जो नॅशनल टिमीन आशिल्लो. ब्रह्मानंद शंकवाळकार फुटबॉलर. ब्रुनो कुतिनो फुटबॉलर, हे दोगांय अर्जून एवॉर्डी आसा. लिएंडर पेश हो गोंयचो. शदाब जकाती क्रिकेटर. योलांडा डिसोजा पेंटर. आकांक्षा साळुंके स्क्वॉश. भक्ती कुलकर्णी चेस. इवाना फुर्तादो चेस. तनिसी कीर्तनी टेबल टेनिस आणि तलाशा प्रभू स्विमिंग. मीरा मांद्रेकर नायक ही अस्तुरी, एशियाडान भाग घेतिल्ले तिणें 1982 वर्सा. गोंयचे पयले एकमेव ज्ञानपीठ एवॉर्डी रवींद्र केळेकार. मागीर चंद्रकांत, कोंकणीचे सगळे साहित्यीक चंद्रकांत केणी, बाकीबाब बोरकार फामाद कवी, अनेक फामाद कवी मनोहर राय सरदेसाय, आंतोन पियादाद मोरायश हे कोंकणीचे खरे गांठ. मागीर वामन सरदेसाय,
दामोदर मावजो, पुंडलीक नायक, ओलिविनो गोम्स, युसुफ शेख, मीना काकोडकर, शिला कोळंबकर नायक हे सगळे कोंकणीचे साहित्यीक. लॅम्बर्ट मास्कारेनस, जाका अंदू 107 वर्सां जातात, ते इंग्लिश रायटर, जर्नलिस्ट, फ्रीडम फायटर. मारिया अरोरा कुटो, इंग्लिश रायटर. ताळगांवची वायनी ही तुमच्या मुखार हाडल्या आमचे दायज. आमी जेन्ना पंतप्रधान नरेंद्र मोदीक मेळ्ळे आनी हांवें ताका स्पेशल स्टेटसा खातीर एक निवेदन दिल्लें आसा, तेन्ना आमचे बरोबर मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर आशिल्ले आनी आमी तांकां स्पेशल स्टेटसाचेर निवेदन दिलें. असो व्हड असो गोंयचो इतिहास आनी व्हड अशें आमचें दायज. तर हो आशिल्लो आमच्या सुपुल्ल्या गोंयचो सुपुल्लो असो इतिहास. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.